Carmel Kiran, samsarat pargadta, sada devi preran. Jaun kami sampurn holo dila sumyan, tar vavur ya jaun kamche karan. Utranchi up, tatvanchi dham, pavo kuncha kuncha thar gaman gaun. Utranchi up, tatvanchi dham, pavo kuncha kuncha thar gaman gaun. Devik misa hadu desa. Hasil jaun tache povitna Carmel Kiran samsara pargadta sada devi preran Carmel Kiran jaun kami sampurn holo dila soumya parvo ya jaun kamche karan Carmel Kiran eklo burgo bahir padlo gayi एकलो चपूत तो आवयक सुमार सात आठ वर्सां त्या भुरग्याक आनी ही आवय विधू जावन आसली त्या भुरग्याक घेवन एका व्हडल्या जात्र्याक गेल्ली थंयसर जायतो लोक आसलो लोकांची खेट आनी त्या लोकां मदें हो भुरगो भायर पडलो सगळ्यांतल्यान आवयन त्या भुरग्याक सोदलें भुरगो मेळ्ळो ना तिनी रासली खंगाल जाली थंय हांगा धांवली तांचे हांचे पांय धरले तिणें खंय म्हणी म्हज्या भुरग्याक तुवें पळयला जाल्यार म्हाका खबर दिया अशें म्हणून ती सांगा लागली रडा लागली एक दीस गेलो दोन दीस गेले भुरगो मेळोना ती निराशेन पाटी दिशा हळ्ळेक गेली पूण हो आवय तावन चुकोन गेल्लो भुरगो पुडपुडीत आसलो सुबीत दिसतालो देखून थंयसर आयिल्ल्या जात्र्याक आयिल्ल्या हेरां पळयणाऱ्यांनी तांणी कितें केलें ह्या भुरग्याक तांच्या सांगात आपोवन व्हेलें तांच्या हळ्ळेक तांणी ह्या भुरग्याक आपोवन व्हेलो पूण हो भुरगो उलयना जालो थंय भियेल्लो ताच्या तोंडांत उतरांच येनातलीं कशें कशें विचारल्यार कोण तुजी आवय कोणसो तुजो गांव ह्या भुरग्याक कितेंय सांगूंक येना तांची भास ह्या भुरग्याक समजनातली हो भुरगो हो जेवना जालो निदना जालो आनी ताका कंज जाली ह्या भुरग्याक कितें करचें कित्याक म्हळ्यार हो भुरगो उलयना जेवना खायना पिडा म्हूण येत जाल्यार देखून ह्या भुरग्याक तांणी पुलिसांचे अधीन दिलो पुलिसांनी ह्या भुरग्याक व्हेलो सगळ्यांतल्यान ह्या भुरग्याच्या आवयची सोदना केली कोणाय की ह्या भुरग्याची वळख नातली तिच्या आवयची वळख मेळोवना आनी एक दीस त्या पुलीस इन्स्पेक्टरान अशें चिंतलें ह्या भुरग्याक एका व्हडल्या टॅरसाच्या वयर आपोवन व्हेलो ह्या भुरग्याक त्या पुलीस इन्स्पेक्टरान एका व्हडल्या बिल्डिंगाच्या टॅरसाक आपोवन व्हेलो आनी थंय तावन ह्या भुरग्याक सगळ्यांनी दाखयलें भुरग्या पळय सगळ्यांनी पळय तुजें घर खंय म्हणी तुका दिसता की ह्या खंयच्या कुशीक तुजें घर म्हूण सांगशी जाल्यार पुरो अशें म्हणून ताका बळावन बळावन त्या पुलिसान सांगलें निमाणें हो भुरगो एकच दीस ट्रेन ह्या हर एकाच कुशीक पळोवंक लागलो खंय आनी एकाच जाणे हो भुरगो म्हणालो त्या खुर्सा लागीं म्हाका व्हर त्या खुर्सा लागीं आसा म्हजें घर अशें म्हणून ह्या भुरग्याक वळख मेळ्ळी थंयसर एक व्हडली इगर्ज आसली ताच्या हळ्ळेंत त्या इगर्जेक व्हडलो एक कुरीस आसुल्लो तो कुरीस सगळ्यांनी दिसतालो कित्याक म्हणल्यार ती इगर्ज व्हडल्या एका पर्वतार बांदिल्ली आनी ह्या भुरग्याक ताचें घर खंय आसा म्हूण कळ्ळें त्या कुर्सा लागीं म्हाका व्हर थंयसर आसा म्हजें घर अशें म्हणून त्या भुरग्यान म्हळें खंय आनी त्या पुलिसान ह्या भुरग्याक त्या इगर्जे कडेन व्हेलो आनी त्या उपरांत थंयसर ताची आवय मेळ्ळी आनी ह्या भुरग्याक आवय अधीन कर ह्या भुरग्याक आवय अधीन कर्न तो पुलीस फाटी आयलो हे नीज घडीत पावन बडिनो आनी त्या भुरग्याची उतरां ही नीज पूण त्या भुरग्याक कळीत ना ताणें कितें म्हणलें म्हणून ताका ताचें घर जाय आसलें तें घर ताचें मेळ्ळें पूण अत्मीक रितीन आमी आटो केलो तर हीं उतरां भोव आपुरबायेचीं भोव मोलादीक चड गुंडायेचीं उतरां कुर्सा लागीं म्हाका व्हर कुर्सा लागीं आसा म्हजें घर कुरीस एक नालिसायेचो संकेत कुर्सा तावन जुदेव धांवताले तसलें मरण कोणाय की दुस्मनाक सयत फावो जायनजो अशें म्हणून ते मागताले आनी तस जाल्यार
कुर्साक जेजू वेंग मरता त्या कुर्सार तो मरता आनी त्या कुर्सार तो आमची सुडवण करता आनी आमकांय तोच खुरीस बसायता. कोण म्हजो पाटलाव करूंक कुशी व्हरता तो आपणासो कुरीस घेवन दी, कुरीस सांडून दी म्हणून सांगू ना जेजून, तो कुरीस घेवन दी आनी म्हजो पाटलाव करूं दी अशें म्हणून सोम्यान सांगलां. आज सकाळीं मीस भेटयत आसतना एका पाद्र्याबान क्रिस्ताचो कुरीस आनी शांती तुमच्या सोवें आसो म्हणालो. म्हाका जाप जालें कित्याक पाद्र्याब तशें म्हणटा, क्रिस्ताचो कुरीस आनी शांती आमी कुर्सांतल्यान फळाफळ घेवंक सोदतां. कुरीस आमकां एक नाका, कश्ट आमकां नाका, ते कश्ट आमकां आनी दुस्मानाक येवं दी म्हाका नाका, आमी तशें मागिल्लें आसा. पूण क्रिस्ताचो कुरीस आनी शांती तुमच्या सोवें आसो अशें म्हळ्यार कितें? भावनो भयणीनो, आमकां कुरीस बांदून दवरली भुती खरी एक क्रिस्तांवान ताच्या कुर्साक वेंगूंक आसा. थोड्यांक व्हडलो कुरीस, थोड्यांक धाकटो कुरीस, थोड्यांक चड्ड कश्ट, जिणीभर कश्ट, एका वयर एक कश्ट. कापडाक कांटी लागल्यार एक कांटो सुटयतना आनी एक कांटो लागता, तशें सुटूंकच जायना. तशें थोड्यांचें जिवीत एक कश्ट येतना आनी एक कश्ट, संकश्टा वयर संकश्ट, बऱ्या वयर बरकोटी, जायते कश्ट. पूण ह्या सगळ्या कश्टां मदे आमी क्रिस्तांवां कितें म्हणटा? देवाची कुशी जाव सोम्या, म्हजो कुरीस काण व्हर नाका, बदलाक तो कुरीस घेवंक म्हाका बळ दी, म्हाका त्राण दी, सकत दी. हो कुरीस घेवन हांव तुज्या पाटलान सदांच येवंक म्हाका मोती उजवाड दी म्हण आमी मागचें. कुर्सांत हांव फळाफळ घेवचें न्हय, तो कुरीस घेवन आमी सोम्याचो पाटलाव करचो. कित्याक? कित्याक म्हज्या कुर्सा वरवीं संवसाराचें सालवासांव जाता. भोवन भयणीनो, म्हज्या कुर्सा वरवीं हेरांक बरेंपण जाता, तें देवाचें योजन, ती देवाची मांडावळ. जायते पोटी आमकां समजना, आमी निरासता, आमी बेजार जाता, देव आसा गे म्हणून दुबावतो, देवातून पयस वेता, देवा कित्याक असलो शिराप म्हजेर घालाय, हे माल दीस हांव केदारा म्हजे तावन खाण व्हरताय म्हूण आमी विचारता. पूण आमी कितें करीचें? देवा हें बेसावन तुवें म्हाका दिलें, हेरांय दिवंक नाय, ही पिडा तुवें म्हाका दिली, हे कश्ट म्हाका दिले, तुका अर्घ. हे कश्ट जर तर तुज्या पवित्रतेक तुज्या संवसाराक ते फायद्याचे खंडीत जावन ते हांव कुशमनान सोंसतां, ते सोसूंक म्हाका आधार दी म्हणून आमी मागचे शिवाय ह्या कुर्सांत हांव धांवचें न्हय. तसलेंच घडीत आयच्या पयल्या वाचपान भोवन अनुभवीन आमी आयकलें. इस्रायल परचेचो देवान चड आनी चड मोग केल्लो, बंदडे नासल्या त्या लोकांची दुखां देवान पळयलीं, तांचें दूख हांवें पळयलां, तांचें रडणें हांवें आयकलां. वच तांकां सोडय अशें म्हणून देवान मोयजेक त्या इजिप्त गांवाक धाडिल्लें. हो जापांनी वडवडो जापांक कर्ण ह्या इज्रायल लोकांक देवान बसयल्ल्या गांवाक आपोवन हाडिल्लें. वाटेर कितें जालें? तांकां सोरोप सोंपलो. कसलो सोरोप? तो नास्तिकतेचो सोरोप. नास्तिकतेचे सोरोप आमकांय सोंपतात. जायते पोटी कसंक कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमी कितें करता? आमी देवाचेर दुबावतां, पयस वेता, बवर्त सांडटा, देवाक शिरापता. तसलीच गत जाली ह्या इज्रायल परजेची. नास्तिकतेचे सोरोप तांकां साबले आनी त्या वेळार देवान मोयजेक कितें म्हळें? आळे हो लोक म्हजेर दुबावता, हो लोक म्हाका खेळटा, हो लोक म्हाका सोडून अन्य देवांक पुजा करता, बाल देवांक पुजा करता. देखून तूं कितें कर? एक पितूळचो सोरोप उबार. पितूळचो सोरोप वयर उबार, ताका पळयल्लो लोक तांचें मन बदलून, तांचें मन परिवर्तन जावन म्हजेर पात येवन दितानी. हो एक संकेत ह्या सर्व लोकांक. आनी त्या पितूळच्या सोराप सरपाक पळयल्लो सर लोक बरो जातलो, कन्वर्टर जातलो. अशें म्हळ्यार कितें? बरो न्हू म्हणून कित्याक तो पितूळचो सोरोप? तो पितूळचो सोरोप कित्याक म्हळ्यार तो एक संकेत. बरो भयणीनो, तांच्याच नास्तिकातेचो, तांच्याच आविदेपणाचो, तांच्याच उन्या बावडतसो संकेत तो. तो पितूळचो सोरोप तांच्याच उणेपण, जें उणेपण ते पळयतात तो तांच्या मदीं उजवाड येता. कितें? आमी आविदेय जाल्या, आमी देवतान पयस गेल्या, ह्या देवाचेर आमकां इतलें बरेंपण केल्ल्या देवाचेर आमी विश्वास हाडला, देखून आमी पाटी वसाचे. तसलो एक संकेत पळया. सिगरेट पॅकेटीचेर एक बेताळ आसता, ह्या यमदूत आसता. आनी ह्या दिसांनी
कॅन्सर जाल्ल्या त्या व्यक्तीचे विकार रूप थंयसर आमकां पळोवंक मेळटा. आनी थंयसर एक सत्राय म्हणून बरयला, जर तर तुमी सिगरेट सेवतात ती सत्राय, कित्याक म्हळ्यार तुमकांय असलीच गत येता, अस तुमचें मरण बेगीन समोवचें आसा अशें म्हणून आमकां सत्राय दिल्लें आसा. तो पितृचो स्वरूपी तो सच्च सत्राय. आनी तुमी अशें केल्लें, तुमी अशें केल्लें, तुमी अविधेय जाल्यात, तुमी म्हजे तान पयस गेल्ल्यात, तुमी म्हाका शिराप घाल्लो. पळया तुमचें अविधेय पळया, पूण त्याच वखदां तुमकां उगडास उगडासाक येवन दी, हांवें केल्लें बरेंपण, हांवें केल्लीं ती अजापां, कितल्या मोगान तुमकां हांवें त्या इजिप्त गांवांत बसयल्या गांवाक आपयल आपोवन हाडिल्लें. आनी हो मोग पळोवन तुमी बरें जाया, कन्वर्टर जाया, म्हजें उदार मन म्हजें उदारपण तुमकां कळोवन येवन दी अशें म्हणून देवान मोयसेक तो स्वरूप उबारूंक सांगलो. पूण नवे आसुल्ल्यान भोंवून गुडीन आमी पळयता जेजूच हो कुरेस घेता. जेजू जिवन जाला पूण ताच्या हाता पांयांक गाय आसा. तो ते गाय कित्याक, ते गाय आमकां उगडासाक हाडूंक भोंवून गुडीनो. देवाचें उदारपण आमचें आविदेयपण. सो मी जिवन जाला पूण जिवन जाल्यारय ताणें तें गाय तशेंच दवरलें. आनी सगळ्या शिसांक आपणाचें गाय दाखयलें. ते गाय पळयत आसतना तांकां तांच्याच पातकाचो उगडास आयलो, उडास आयलो, तांच्याच आविदेपणाचो उडास आयलो. ताका सोण ते दवरले. कुर्साचें मरण जेजू की पावो न्हय म्हणून ताणें सांगले एक पोट. आनी तस जाल्यार आपोस्तलांक तांचें आविदेपण दाखोव, तांचें पातक तांकां उडासाक हाडूंक. आनी अशें ताणें कन्वेर्तार जावं, बरें जावं, नितळ जावं, जेजूस अशें फाटी येवंक जेजून ते घाय दवरले. आनी तो कुरीस आमी केदाळा पळयता त्या वेळार आमकांय आमी उगडास हाडूंक जाय. आमीच अविदेश जाल्यां, देवतान पयस व्हेल्या, त्या देखून आमकां कश्ट येता जावंक पुरो. त्या देखून आमी कन्वेर्तार जावन जेजून आमकां कितें दिलां तें संतोशान स्विकार करूं आमी प्रयत्न करूंक जाय. जावंक पुरो ते कश्ट, जावंक पुरो तो संतोश, जावंक पुरो तें दूख ह्या पिडा कितेंय सोम्यान दिल्ले सकड म्हज्या बोऱ्यापणाक म्हणून आमी खुर्सा लागीं वसय. खुर्सा लागीं आसा आमचें घर. पूण केदळ आमी खुर्सा थांब धांवता कश्ट आमकां न्हय अशें म्हणून आमी चिंतावन तवळ आमी त्या इज्रायल लोकां बरी अविधेय जाता, त्या आपोस्तलां बरी बियान सोम्याचें मिसावन सांडून धांवता तवळ आमकां सालवासांव मेळना. आमकां सालवासांव केदळ मेळटा न्हय तो कुरीस गळ्यान गेल्ल्या वेळार ह्या त्या कुर्साक पळयल्या वेळार मात्र. पूण तो पळोवन आमचें जिवीत कन्वेर्टर आमी कन्वेर्टर जाता. ह्या आमच्या जिवितांत बरेंपण केदळ येता. सोम्याचो मोग नियाळ सोम्याच्या मिसावाक आमी आमकांच केदळ समर्पण दिता. त्या वेळार बरोवन बळीनो आमकां सालवासांव मेळटा, संवसाराक सालवासांव मेळटा. तर आज आमी एक निश्चय करया, केन्ना आमकां कस संकश्ट येतात आमी निराश जायनासतना त्या कुर्साक खांद मारूंक. आनी अशें आमच्या भावार्थान तीर रावंक प्रयत्न करया. उडास दवरया. जेजूनच सांगलां कश्टतलो आनी वजन वयतलो, म्हजे सरशी येया, हांव तुमकां विशेव दितलो, तुमचे कुरीस काडटलो म्हणून हांगी सोम्यान ना. तुमचे कुरीस काडन तुमकां सवकासाय दितलो ना. बदलाक ताणें म्हळें हांव तुमचें वजन वावयतलो, हांव तुमचो कुरीस वावयतलो, तुमी मात्र न्हय. तुमच्या सांगाता हांव ही आसा, देखून तुमचें जू म्हज्या कांदार घाला. हांवूय तुमच्या सांगाता कश्ट आसा, तुमकां आदार दिता. तुमच्या कश्टां तुमचे कश्ट संकश्ट नश्ट जायनातल्या बरी पळयता. ते कोणाक म्हणे फायद्याक पडटले, देखून खुशे मनान ह्या कुर्साक खांद मारूंक तुमी मुखार ह्या तवळ तुमकां सवकासाय मेळटा अशें म्हणून जेजू सांगता. तर आमच्या बोवार्थ आमी तिरावया. हे कश्ट संकश्ट पवित्र सभेच्या आदावाक आमी भेटोवया. आनी आमच्या ह्या कश्ट संकश्ट निराश जायनासतना सदांच बुरवसून सदां संतोशान उरोवन आमच्याकीत चड हेर कश्ट येतात अशें म्हणून समजून आमच्या कश्टां द्वारे सालवासा जोडूंक प्रयत्न करया. तेंचो कुर्साचें जैत आमी येवच्या सोनवारा समरमचें. आनी तसो बाळूक जेजू आमकां सोमेस्तांक आमचो कुरीस घेवन ताचो पटलाव करूंक आदार दिवन दी म्हणून आयच्या नव्या नवळार आमी मागया. आमेन. वंदन तुका बेसाव आमचे गाल वळय कुरपे वेंगे तुज्या सदा सांबाळ दवो बेसाव आमचे गाल वळय कुरपे वेंगे तुज्या सदा सांबाळ दवो येशू बाळका.